लागीं मागता. माचयेर बसलेले थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र हाचे डायरेक्टर डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय, आयच्या फादर आंतोनियो पेरेरा हाचे ह्या पुरस्काराचे मानकरी प्रिन्स जेकब, तशेंच माचयेर बसलेले दुसरे सगळे पुरस्कार मानकारी आनी म्हजे सोबत बसलेले जायते जाणकार व्हडले कार्यकर्ते आनी तुमी म्हज्या भावांनी भयणांनो, पयले सुवातेर हांव सगळ्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक काळजांतली परबीं दिता. कित्याक तांच्या जें कार्य तेणी केलां त्या कार्याची पावती तांकां आयज हांगासर मेळ्ळ्या. दुबाव नासतना प्रिन्स जेकबाक आजून आमी पुरस्कार दिवंक ना, तरी पूण ताका ताच्या हातांत पुरस्कार पडोंक ना, पूण पडटलो. आनी पुरस्कार जेन्ना पडटा हातांत तेन्ना जण एका मनशाची जबाबदारी त्या त्या कार्यान अदीक वाडटा. म्हाका उगडास आसा 1993 म्हळ्यार 20-30 वर्सां आदीं फादर आंतोन पेरेरा पुरस्कार हांगासरूच म्हाका फावो केल्लो. त्या काळार म्हाका म्हाज्या लागीं जबरशे पुरस्कार म्हाका मेळोंक नासले, ल्हान ल्हान कितें हांगा थंय मेळ्ळें, पूण व्हडलो पुरस्कार म्हणटा तो फादर आंतोनियो पेरेरा पुरस्कार 30 वर्सां. पूण त्या उपरांत जी पुरस्कारांची म्हाज्या फाटल्यान लायन लागली तें पळोवन म्हाका अशें दिसलें की आंतोन पेरेरा पुरस्कार म्हाका मेळपाक हांव व्हड भागी म्हणून, आनी जायत ताच्याच मागण्यांनी म्हाका अनेक क्षेत्रांनी देवान जायते पुरस्कार फावो केले. खरेपणी फादर आंतोनियो पेरेरा एक व्हड कोंकणी मनीस. ताणें कोंकणीची सेवा मोरपर्यंत केली. खरेपणी तो म्हाजो लागशिल्लो इश्ट आनी म्हज्या काजाराचें रेस्पेक्ट फादर आंतोन पेरेरान केलेलें कानोडेचे इगर्जेन. पूण एक चुकलें तेजें. शर्मान सांगतना तेणें सांगलें की हांव आनी आयरीन तियात स्टेजीर मेळ्ळी म्हणून. खरेपणी तशें जावंक नासलें. आमी एकामेकाक मेळोंकूच नासलीं. आमची सोयरी गत जावन आमचें काजार जाल्लें. मागीर फादर काय सांगलें, फादर तूं अशी चुकी कोन्न नाय मरे, ही चूक कशी केली. हांव विसरलें तुका विचारपाक कशें कितें जालें पळय तें. पूण जावं फादर पेरेरा कोंकणी मळार येवंक